आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या स्टुडिओत आयज उपस्थित आसात नागेश सरदेसाय सर. नमस्कार सर. नमस्कार सर करियर कावन्सिलर म्हणून शिक्षण क्षेत्रांत कार्यरत आसात. गोंय शिक्षण उदरगत महामंडळ, गोंय सरकार, सिनियर फॅकल्टी, पिपल्स ह्या संस्थांनी ते आपली सेवा दितात. तशेंच गोंय शालांत मंडळाचे ते वांगडी आसात. गोंय यूथ पॉलिसीचे ते वांगडी आसात. सर, आकाशवाणीच्या स्टुडिओत तुमकां परतून एकदां येवकार. आनी आयज सर आमकां स्पर्धा परीक्षा ह्या शिर्षका खाला वेगवेगळी म्हायती दितले. सर, आतां कार्यावळींतलो म्हजो पयलो प्रश्न, ह्यो स्पर्धा परीक्षा तांची म्हायती दितले जाल्यार सर कसल्यो परीक्षा आसतात ह्यो? आमी आतां सगळे आमचे तरणाटे जे आयकता आसतले आमकां आकाशवाणी केंद्रा वयल्यान, तांच्या म्हायती खातीर आमी पयली सुवातेर सांगपाक सोदता की स्पर्धा परीक्षा आनी शिक्षण हाजे मदीं खूब फरक आसता. शिक्षण हें आमी डिग्र्यो प्राप्त करपा खातीर करता. स्पर्धा परीक्षेंतल्यान आमकां नोकरी मेळटा. सो आमी जाणा जावपाक जाय जेन्ना आमी शिकतात तेंच आमचे स्पर्धा परीक्षेचें प्रिपरेशना सुरवात जावपाची अशें आमी मानून वचूं जाय. म्हणटकच ताका लागून कितें जाता, भुरगे सहजा आमचे गोंयचे भुरगे स्पर्धा परीक्षांक वेगळे म्हणून अशें प्रिपरेशन करपाक वता. ताका स्पर्धा परीक्षांक वेगळें म्हणून प्रिपरेशन आनी कांय आसना. आतां तुजे प्रस्नाक वळया. ह्यो आतां पळय परीक्षा यंत्रणा घेवपा खातीर गोंयांत किंवा भारतांत खंयच्यो खंयच्यो यंत्रणा आसात ज्यो ह्यो स्पर्धा परीक्षा घेतात. सर, ताच्या पयलो म्हजो प्रश्न आसा की कसल्या तरेच्यो ह्यो स्पर्धा परीक्षा आसात? आतां स्पर्धा परीक्षा जर आमी पळयत न्हय जाल्यार ह्या स्पर्धा परीक्षांतल्यान आमकां भारतीय प्रशासकीय सेवा, भारतीय पुलीस सेवा, भारतीय विदेश सेवा, तेच बरोबर आमचे जे पळय इंजिनियर आसा, आतां ह्या आकाशवाणीचेर इंजिनियर आसा, तांकां इंडियन इंजिनियरींग सर्वीस एग्जाम आसता. सर, ताजे भायर केंद्रीय लोकसेवा आयोग ही यंत्रणा आसता. म्हणजे केंद्रीय लोकसेवा आयोग UPSC, युनियन पब्लीक सर्वीस कमिशन, जाका 100 वर्सां जाता ह्या वर्सा. सेंटिनरी मनयतात ते आपली. सो केंद्रीय लोकसेवा आयोग परीक्षा घेतात त्यो सगळ्यो ग्रूप A आनी ग्रूप B आसता. म्हणजे ऑफिसर केडर परीक्षा आसता. त्यो C आनी D परीक्षा घेनात ते. सो ताजे खातीर वेगळी यंत्रणा आसा. ताका आमी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन म्हणटा. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन भारत सरकाराकूय आसता आनी गोंय सरकाराकूय हालीं सुरू केलां. केंद्रीय पांवड्यार जर आमी पयलीं लक्ष मारत जाल्यार केंद्रीय लोकसेवा आयोग जो आसा, जो दिल्ली हांगा स्थित आहा, तो विंगड परीक्षा घेता. तांची एक टायम टेबलूच केल्लें आसता आनी तें सामकें सुटसुटीत टायम टेबल आसता. तें जानेरान तें हें करता, रिलीज करता, लोकां खातीर उपलब्ध आसता. रिलीज करता. सर, पूण ही म्हायती आमकां खंय मेळटा? ही बरो प्रश्न. ही म्हायती UPSCच्या वेबसायटीर उपलब्ध आसा. UPSCचे जर वचत वेबसायटीर जाल्यार ही सगळी म्हायती मेळटा. आनी तांचें शेड्यूल जें इतलें सुटसुटीत आसा की भुरग्यांक निमाणे क्षणाक त्रास करप ना असो तांचो ध्येय आसता. पूण आतां तुवें जशें म्हणलां, केंद्रीय लोकसेवा आयोगा कडल्यान सगळ्यान आमी इंग्लिशीन म्हणत ब्लू रिबन एग्जाम, ताका UPSC सिव्हील सर्वीस एग्जाम म्हणटा. तातूंतल्यान एक परीक्षा 22 ठिकाणी तुका नोकऱ्यो मेळूं शकता. म्हणजे देखीक भारतीय प्रशासकीय सेवा, भारतीय पुलीस सेवा, भारतीय विदेश सेवा, आतां आमी आकाशवाणीर बसल्या, इंडियन इन्फॉर्मेशन सर्वीस ग्रूप A, हाजे भायर ग्रूप Bचेय आसतात पदां. म्हणजे आमचे संघ प्रदेश आसा, आमचो दिल्ली हो संघ प्रदेश, चंदीगड, पॉंडिचेरी अशे आमचे 8 संघ प्रदेश आसा. हे संघ प्रदेशाची वेंचणूक जी आसा ती केंद्रीय लोकसेवा आयोग करता. कित्या खातीर करता की ते संघ प्रदेशांनी, जशें आमच्या गोंयांत राज्य जातकच गोंय लोकसेवा आयोग आयलो पळय, तशें हे संघ प्रदेशांनी लोकसेवा आयोग आसना. ओके. म्हणून संविधाना प्रमाणे सो हांचो रिक्रुटमेंट जो आसता पळय UTचो, तो भारत सरकारच्या UPSC तर्फे घेतिल्लो वता. ओके. सर, आतां आमी अशें लक्षांत येता की भुरगे खूब थारायता. आतां भुरग्याक एक UPSC जावपाचें आसता आनी मागीर ताका सहज ही म्हायती उपलब्ध जायना. अशा वेळार सर तुमी पालकांक कितें सांगशात किंवा त्या विद्यार्थ्यांक? बरोबर. म्हणजे म्हाका ह्या प्रश्नाचें एक दुसरें स्वरूप म्हळ्यार
तशी जागरूकताय अजून मेरेन जावना. सर हाज्या विशीं तुमी आमकां कितें सांगूंक शकतात? बरोबर आसा. गोंयची सुटका जावन वट्ट 64 वर्सां जालीं. बरोबर. पूण गोंय दमावदीव आशिल्लें पयलें. हय. हें 14 वर्सां लेटर जालें भारताच्या स्वातंत्र्या उपरांत. कळ्ळें न्ही. सो आमकां 2 पंचवर्षीय योजना चुकल्यो. तेन्ना आमच्यो पंचवार्षीय योजना आशिल्ल्यो. आनी आमचें सगळें जें प्लॅनिंग क्षेत्र आसा पळय, आमी गोंयान कशें पळयतात आज मेरेन हिरो कॅरियर्स म्हणून पळयता. आतां हिरो कॅरियर म्हणल्यार कोण? दोतोर किंवा इंजिनियर. बरोबर. हे हिरो कॅरियर. हे UPSCच्यो IAS, IPS हे आज गेले 2-3 वर्सां 5 वर्सांनी आमचे लोक हे हातून वळून पळयतात तरी. पूण आतां तुवें विचारलें तशें पालकांक किंवा भुरग्यांक, पालक आनी पाल्य हांकां अवेरनेस करप म्हणजे काळाची गरज, जागृताय. अशें आमचें आतां कोंकणी भास जी 8वे वळेरेन वचून 8वे वळेरेन कोंकणी भास 20 ऑगस्ट 1992 हे दिसा गेल्ली. वट्ट 33 वर्सां ओलंडली. कोंकणी हो विशय आसता UPSC, ताजेर आमी उलयतले फुडें. हांव तुमकां जर तेच विचारपाक सोदतालें की थळावी भाशा हय. हाका कितलें प्राधान्य आसता? हय, हय. आतां जर आमी केंद्रीय लोकसेवा आयोगाची एकूच परीक्षा घेवया, सिव्हील सर्वीस एग्जाम म्हणजे नागरी सेवा परीक्षा म्हणटात ताका, ती 2 पावंड्यांनी घेतिल्ली वता. पयलो पावंडो आसता ताका प्रिलिमिनरी एग्जाम म्हणटा. ताका 2 पेपर आसता. पयलो पेपर आसता पळय तो जनरल नॉलेजीचो. ताका जनरल नॉलेज म्हणनात, ताका जनरल स्टडीज म्हणटा. ओके. आतां आमच्या भुरग्यां मदीं हो तकलेंतल्यान तांणी काडून उडोवंक जाय की जनरल नॉलेज आनी जनरल स्टडीज हाजे मदीं फरक आसता. जनरल नॉलेज म्हणल्यार आमचो देशाचो पंतप्रधान कोण, आमचे भारताची राजधानी खंयची. पूण जनरल स्टडीज म्हणजे मुघल केन्ना आयिल्ले, शिवाजी महाराजाचे राजवट कशी जाल्ली, म्हणजे तांचो अष्टप्रधान मंडळ आमचो म्हणल्यार इतिहास, आमचो इतिहास जावं, आमची संस्कृताय, आमचो भूगोल, आमचें राजकारण, मागीर आमची बायोडायवर्सिटी, आमचे फ्लोरा एंड फौना, हें सगळें एकठांय करून ताका जनरल स्टडीज जाता. ओके. आनी दुसरो पेपर आसता तो एप्टिट्यूड पेपर आसता. म्हणजे हो एप्टिट्यूड पेपर जो पर्यंत पास जायना त्या पेपराक करेक्शन करनात ते ओके. पयले पेपराक, म्हणजे तो जनरल स्टडीजाचो. सो एप्टिट्यूड हातूंत कितें आसता, रिजनींग, न्युमॅरिकल एबिलिटी. आतां तूं म्हाका विचारतलें की हें कशें करप प्रिपरेशन. आतां हें जें पळय आसा, आतां आमचीं भुरगीं, आतां आमी NEP हातून आसा, NEPच्या हातून आमी वावुरता आतां, म्हणजे राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020, ताजे अखत्यारितान आमचें शिक्षण आतां फुडें वता. म्हणजे तातूंत जर पळयत न्हय जाल्यार गणीत हो विशय आसा. म्हणजे गणीत हो व्हडलो इंजिनियरिंगाचो टॅक्निकल विशय ना तो त्या पावंड्यार. म्हणजे एरिथमॅटीक म्हणटा, म्हणजे मुळावें ज्ञान. मुळावें ज्ञान. हें मुळावें ज्ञान जें आसा, सिंपल इंट्रस्ट म्हणल्यार कितें, रेशियो प्रोपोर्शन म्हणल्यार कितें, एज टायम डिस्टन्स म्हणल्यार कितें, एक्सिलरेशन वेलोसिटी म्हणल्यार कितें, हें जर आमच्या भुरग्यांनी बेस बरे पद्दतीन जर शाळेन आसतना शिकले, म्हणजे परीक्षेक पुरते शिकले न्ही, शाळेन आसतना एकदां सर शिकलें की तें तुज्या तकलेन सारकें बसपाक जाय. तें ज्ञान आमकां आतां वेलोसिटी, सो हें सगळें बेजीक न्ही, सो तें लागपाक खूब म्हत्वाचें. सर एकूच प्रश्न आशिल्लो म्हाका, मागीर सहज हांव विसरत म्हणून. सर खंयचे फॅकल्टींतल्यान आमी ह्यो परीक्षा दिवपाक शकता? म्हणजे मॅथ्स म्हळें न्ही, ताका लागून म्हाका याद जाली. न्ही, हे 2 पेपर जे आतां आमी उलयताले न्ही, एप्टिट्यूड, जनरल स्टडीज आनी एप्टिट्यूड टेस्ट, हे जशें क्लियर जाले, हें फक्त इंग्लीश आनी हिंदीनूच करपाचें. ओके. हाका कोंकणी येना, हे हाजेर कोंकणी ना. एकदम भुरगो तो पावंडो ताणें ओलांडलो, मागीर तो मेन्स एग्जामीक वता. मेन्स एग्जामीक जवळ जवळ 10 पेपर आसता. ओके. कळ्ळें न्ही. तातूंत समाज स्टडीज म्हणजे सोशल स्टडी किंवा हिस्ट्री, जॉग्राफी सगळें मेळून ताका जनरल स्टडीज परत ताजी 4 डिस्क्रिप्टीव पेपर आसता. कळ्ळें, 4 डिस्क्रिप्टीव आसता. ताजे भायर एसे पेपर आसता, निबंध. हो निबंधाचो जो पेपर आसता न्ही, ताका 250 गूण आसता आनी 2 एसे बरोवपाच्यो आसता. 10 एसे दिता, तातल्यो 2 चूज करपाच्यो. ताजे भायर कितल्या वेळाची परीक्षा? ताजे भायर 2 पेपर आसतात न्हय, ते पेपर एक विशय घेवन बरोवपाचे आसता. थंय कोंकणी येता. ओके. आतां म्हणजे तुमी आतां म्हाका विचारता कोंकणी म्हणजे रिजनल, त्या त्या क्षेत्रांतल्या, म्हणजे त्या त्या राज्यांतली भाशा. कोंकणी जी आसा ताजे 2 पेपर आसता.
तातूंत कितें कितें आसा तें पयलीं आमचे भुरगे जे आमकां आयकता तांचे म्हायती खातीर एक संक्षिप्त. हां सर. तातूंत कशें आसा आमचे मनोहर राय सरदेसाय किंवा आमचे माधव बोरकार जे हे केंद्राचे असिस्टंट डायरेक्टर जावन गेल्ले, तांची कविता हो सिलेबस आसता. ओके. 2 पेपर आसता. पूण ही जी मेन एग्जाम आसता ती सगळी एग्जाम कोंकणीन दिवं येता. हां. कित्याक कोंकणी ही आमच्या 8वे वयरेन भाशा आसा. ओके. ती फक्त नोटीचेर आसप पुरो जायना आमकां आतां. सो तातूंतल्यानूय बी आमी कोंकणी भाशेंतल्यान आन्सर करपाक आन्सर शकता. करपाक. म्हणजे म्हत्वाचें कितें हांगा हांव मुजरत सांगन की कोंकणी भाशेक घेवन कितें अशें उपलब्ध आमी कितें तीर मारूं शकता. भायले राज्यांतले म्हणजे देखीक महाराष्ट्र, केरळ, तामिळनाडू हातूंतले भुरगे जे दोतोर जाल्ले आसता. कित्याक सिवील सर्वीस एग्जाम ही फक्त BA जाल्ल्याकूच ना. तातूंत दोतोरूय बसता, तातूंत इंजिनियरूय बसता, तातूंत चार्टर्ड अकावंटंटूय बसता. ओके. सगळे विंगड विंगड क्षेत्रांतले बसूं येता. सो म्हज्या प्रश्नाक जाप मेळ्ळी की फॅकल्टी लागना. ना. खंयच्याय क्षेत्रांतलो मनीस फक्त ह्यो परीक्षा दिवपाक शकता. फक्त एक डिग्री होल्डर आसूं जाय. ओके. तो खंयच्याय तितलोच. हातूंतली म्हणजे खंयच्याय. आर्ट, सायन्स, डिप्लोमा चलना. डिग्री. डिग्री वालो जाता. डिग्री वालो जो आसा तो खंयच्याय क्षेत्रांतलो तो दिवं येता. आतां हांव कितें म्हणटालो कोंकणीचेर कित्याक हांव इतलो स्ट्रेस करतालो कित्याक हांगा गोंयांत 1990 नंतर जेन्ना 1987 आमची ती राजभास जाली कोंकणी, तेन्नाच्यान 1990 नंतर हांगा पयली एक कोंकणी लायली शिक्षणाक. 1992 20 ऑगस्ट 1992 कोंकणी, मणिपुरी आनी नेपाळी भाशा बरोबर 8वे वयरेन वयरेंत गेली. गेली. 8वे वयरेन गेल्यो म्हणटकच ती UPSC ताका मान्यताय दिता. जशी साहित्य अकादेमीचे आमचे दोग म्हालगड्यांक पुरस्कार हे मेळ्ळ्यात. आमचे मेळ्ळा पळय आमचे उच्च कोटीचे पुरस्कार आमचे केरकार बाब आनी मावजो बाब हांकां मेळ्ळा पळय. तेच पद्दतीन आतां कोंकणीन म्हणजे कशें आतां भायलीं राज्यां आसा. फॉर एग्जाम्पल उदाहरण घेवया, एक कर्नाटकाचो एक दोतोर तो परीक्षा बरयता कन्नडान. म्हणजे हें तूं इमॅजिनूच करूं शकना. बरोबर. एक गोंयचो भुरगो म्हणजे हे साक्षात्कार जातकच जर आमचे हातून जर कितेंय जर बदल जाले जाल्यार आमी जाल्यार आमचो एक खारीचो वांटो जालो जाल्यार आमच्यानी म्हणूं ते येता. भुरगे म्हणजे हातूंत कितें दिसून येता की आमची जी पळय मायभास आसा हांगा मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जरी इंग्लीश आसलें जाल्यार ते भुरगे मायभाशेनूय शिकतात. बरोबर. कोंकणीन शिकता, ते मराठी आमी दोन- फक्त कोंकणी म्हणना, मराठीनूय जावं येता. सो ते 2 पेपर आमी आमच्या भाशेन दिवपाक शकता. 2 न्ही, मेन्साक सगळे दिवं येता. अच्छा. मेन्साक एकूच इंग्लीश आसता तो टेस्ट करपाचो SSC लेवलाचो. ओके. तो सोडून आनी हिंदी बाकीचे सगळे जे विशय आसता निबंध धरून निबंध जनरल स्टडीजाचे 4 पेपर आनी विशय स्पेसिफीक विशय घेवं येता, कोंकणी घेवं येता. ओके. कोंकणी सर सिलेबस हो एक म्हत्वाचो विशय. सिलेबस. सो तुमी कितें सांगशात सर सिलेबस विशीं? आतां सिलेबस म्हणजे जनरल स्टडीज सामान्य ज्ञान जें आसा तें सामान्य ज्ञान जो भुरगो 8वेक पावणार आसता आमचो शालेय हातून प्रवासान ताणें जर एक निर्णय घेतलो की आपूण ही परीक्षा दितलो. आतां हे परीक्षेचें आनी एक हें आसा कॅच आसा. ही परीक्षा हुशारांतलो हुशार सुद्दां भुरगो भारतांतलो एकादे वेळी क्लियर जावंक शकना. पूण एक एवरेज भुरगो क्लियर जावंक शकता. तूं म्हणटलें अशें कितें कित्याक लागून? कारण कितें? कारण कशें आसा हे हाका स्मार्ट स्टडी जाय आसता. नॉट हार्ड स्टडी. स्मार्ट स्टडी म्हणजे फाटले पेपर कशे येता. कित्याक ही परीक्षा जी पळय आसता न्ही हातून 5 लाख वट्ट कॅन्डिडेट बसता प्रिलिमीक. जाता सगळे मागीर 1000 लोक जाता. तातूंतले 150 भुरगे IAS जाता. 180 सुमार IPS जाता. उरिल्ले थोडे IFS जाता, इंडियन फॉरेन सर्वीस. आमचे विंगड देशांनी आमची मिशन्स आसात थंय ते काम करता. बरोबर. पण म्हत्वाचें कितें प्रिपरेशन करतलो जाल्यार आमचे NCERT पाठ्यक्रम आसा, नॅशनल कावन्सील एज्युकेशन रिसर्च एंड ट्रेनींग. हो पाठ्यक्रम आमी गोंय शालांत मंडळान मानून घेतला 12वी पावडो मेरेन. तो जर 8वीचे मेरेन जो शिकत रावलो भुरगो वेवस्थीत इतिहास जावं भूगोल जावं किंवा समाजशास्त्र जावं किंवा तुजें पॉलिटी जावं किंवा संविधान जावं हें म्हत्वाचें. सो हे सगळे ताणें आपलो अभ्यास म्हणून जर शिकत हय. जाल्यार 8वी सावन ही तयारी सुरू जाता. बरों येता. सर विशेष अशें प्रिपरेशन अशें कांय लागना. पूण मागीर न्हय जो भुरगो स्नातक जालो आतां एक भुरगो 12वी मेरेन ताणें सगळें
केलें धरुया आनी तो दोतोर जालो. ताका संविधान दोतोरकेक तितलें लागना, इंजिनियरीक तितलें लागना. लागना. मागीर ताका संविधानाची उजळणी करप, रिविजन करप. पूण तो जर शिक्षण क्षेत्रांत जेन्ना आसता तेन्ना तर ताजें जर एटेन्शन फूल नासता आनी तो फक्त एग्जामी पुरतेंच हेच विशय घेता जाल्यार थंय त्रास जाता. कठीण वता. सर म्हाका एक सांगात, सिलेबस तुमी सांगलें, आतां कसली बुक्स रिफर करप सर? आतां म्हत्वाचें म्हणजे कॉम्पिटिशन सक्सेस रिव्यू म्हणून आसता, ताजे भायर कॉम्पिटिशन रिफ्रेशर म्हणून आसता. आनी आमचें सगळ्यान बरें प्रिपरेशन जर गोंयचो भुरगो करतलो जाल्यार आमचे गोंय सरकारचे वतीन कृष्णदास श्यामा मध्यवर्ती आमची वाचनालय आसा, जें पाट्यार आसा. ताजे भायर फ्रांसीस लुईस गॉमिस डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी नावेली मडगांव साश्ट थंय आहा. ताजे भायर आमच्यो गांवांनी सुद्दां लायब्ररी आसा, त्यो सुद्दां आमच्यो स्टेट ऑफ द आर्ट म्हणल्यार अतिताय जावची ना. कित्याक हांव 1-2-3 लायब्ररींनी भोंवला असो, म्हणजे एक म्हाकाच जाणून घेवपाक सगळ्या तरेची पुस्तकां थंय उपलब्ध जे आसा. पळय केंद्रीय स्तराच्यो ज्यो परीक्षा आसा. आनी म्हत्वाचें म्हणजे हे परीक्षांनी जेन्ना पळय भुरगो एग्जामीक दिता ताणें आपलो रोल मॉडेल पळोवचो पडटा. आतां हांव एक उदाहरण दितां. 1972-73 सालांत डॉक्टर किरण बेदी ही गोंयानूय आशिल्ली. ही बायल पयली वयली IPS अधिकारी. जेन्ना ती IPS जाल्ली ती गेले एज्युकेशन MA हिस्ट्री. ती कांय अशी पुलिसान तशें कांय ना. सो जेन्ना ती पयली वयली जाल्ली तिजे बॅचान ती एकटीच बायल मनीस आशिल्ली. आज जर आमी चारुशिला बाय पळयत न्हय 50-55 वर्सांनी जाल्यार इट्स अ लेवल प्लेईंग फील्ड जाला. बरोबर. 50 जर बॅच आसलो जाल्यार 25 दादले आसता, 25 बायलो आसता. म्हणजे असो जर एक ध्यास घेत आमच्या चलयांनी, कित्याक आतां चलयां पुरतेंच उलयत जाल्यार, कारण किरण बेदी आमची डॉक्टर किरण बेदी गोंयानूय तिणें काम करून केलें आनी ती तिका क्रेन बेदी म्हणटाले. म्हणटकच हें जर तांणी एक ध्यास घेत आपलें क्षेत्र निवडत आनी म्हत्वाचें म्हणल्यार कशें हे एग्जाम जातलीच म्हणून अशें हें करप ना. प्लॅन B म्हणून आसूं जाय. म्हणजे हांव एक दोतोर आसा, हांव एक इंजिनियर आसा, हांव एक आदवोगाद आसा, हांव तें प्रोफेशन करूं येता न्ही. बरोबर. कितें आसा ही एग्जाम म्हणल्यार वॉर म्हणटा आमी, नॉट बॅटल. युद्ध कशें म्हणजे युद्ध स्तरार प्रिपरेशन जाय ताका. पूण युद्ध स्तरार प्रिपरेशन जाय जाल्यार बारकायेंतल्यो बारीक गोश्टी आमी जेन्ना पळय शिकतात तेन्ना मोठ्यो मोठ्यो गोश्टी शिकता. अमेरिकेच्यो, जर्मनीच्यो, फ्रांसाच्यो, जपानाच्यो. नीज आपल्याक खबर नासता. भारताचे खुबश्यो गोश्टी खबर नासता. सो भारत जर आमी बेस बरे पद्दतीन जर वळखूंक शकले, तो शिकूंक शकले आनी भारताच्यो ह्यो विंगड येवजण्यो. आतां आमचे पंतप्रधान मन की बात करता, दर म्हयन्याक एक मन की बात, 129 वर्जन्स जाली तांचे. होच जर विशय जर सगळो विशय जर ताजो शिकत न्ही जाल्यार एक प्रिपरेशन जालें, UPSCची प्रिपरेशन जालें अशें. आनी कशें वेगळें व्हडली पुस्तकां इतली मोठी वाचून बी तशें कांय ना, बारीक प्रिपरेशन जाता. सर आतां तशें पळोवपाक गेल्यार ह्यो आतां ज्यो स्पर्धात्मक परीक्षा आसता त्यो तांकां आदार दिवपाक कावन्सिलरची म्हत्वाची भुमिका आसता. तो उमेदवाराक शिक्षणीक मार्गदर्शन करता, भावनीक आदार दिता, टॅक्निकल स्ट्रॅटजीस आसतात त्यो ताचें प्लॅनिंग जाता. सर आनी ह्या सगळ्याक मदत भुरग्याक जाता आनी आकांक्षीक एस्पिरंट आत्मविश्वासान स्पश्टतायेन ही परीक्षा दिवपाक शकता. सर जाल्यार ह्या एस्पिरंट्स खातीर तुमचे कावन्सिलींग सेशन्स कशी आंखणी करता बी? सगळ्यांत पयली बाब म्हणटा ती एक भुरगो, एक परीक्षार्थी ताका एप्टिट्यूड आसा हें म्हत्वाचें. ते कोणाकूय हे एप्टिट्यूड आसता अशें ना. एक भुरगो हुशारांतलो हुशार आसता, तो IIT जाता, पूण तो भुरगो IASाक ताका एप्टिट्यूड आसतलेच अशें ना. खूब भुरगे टॅक्नोक्रेट्स आसता, विंगड कंपनीची CEO आसता. पूण तुमकां एक सांगता हांव एकेनाक, आमचे सगळे गोंयचे भुरगे जे आयकता तांकां सांगता की आमचें गोंय राज्य सोडून बाकीचीं शेजराक आमचीं राज्यां आसा तातूंत जर आमी एक आढावो जर घेत न्ही, भुरगे व्हडले MNCंतल्यान सुद्दां मल्टीनॅशनल कंपनींतले नोकरी सोडून प्रशासकीय सेवेन आयिल्ल्या. म्हणजे तांकां देश प्रेम ही सर्वीस जी आसा, सिवील सर्वीस एग्जाम ही ताका आमी ब्लू रिबन एग्जाम म्हणटा UPSCची, ती अशी एग्जाम आसता तातूंतल्यान एक मनीस आपल्या देशाक बेस बरे पद्दतीन तो शिकूंक शकता. कारण हातूंत न्हय कशें आसता,
हातून तुका सगळे देशांतले लोक आसता, आमचेच प्रांतांतले, आमचेच जमातींतले अशें आसना. ते एक लेवलूच वेगळें आसता न्ही सर. तातूंत ना, तातूंत एप्टिट्यूड हें जाणप गरजेचें. आनी एप्टिट्यूड जाणा जावन खुबदां म्हाका म्हणजे आमी अशें विचारता भुरगेय बी प्रश्न हो कशें हें पारखप, कशें पारखुवपी कसो, व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हणजे कशें आसता की सगळ्यांनी प्रिपरेशन करप, पूण तातूंत तें सगळें क्लियर जातलें आनी तांणी निराश जावन काय वचून हांवें सांगलां ब्लू प्लॅन बी आसूंकूच जाय. म्हणटकच तातूंत कशें आसा, एप्टिट्यूड एक मनशाचो जाणो जालो बाबा आपूण हे हाका पात्र आसा, हे हाका जावंक शकता, आनी प्रिपरेशन. सर पूण तुमचे कावन्सिलींग सेशन्स म्हणजे कशें आसता आतां तांकां? कशें आसा, आमचें जें पळय गोवा शिक्षण डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा, हातून वेगळे वेगळे वेळाचेर ते एडवर्टायज बी करता, तातूंत ते घेता. पयलीं बी घेताले, आतां तांचे मातशें अजून सारकें प्लॅन जावं ना, पूण कालांतरान घेतले. ताजे भायर आमचें लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट खातें जें आसा गोंय सरकारचें, तेंय ओरिएंटेशन करता. तें ओरिएंटेशन तांचें गोवा पुरतेंय जाता, पूण तातूंत UPSCचेंय जाता. कित्याक गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन हें धाकटुलें कमिशन, आमच्या राज्या पुरतेंच. बरोबर. तें केंद्रा पुरतें, केंद्राच्यो म्हणजे सेवा, ताजो व्याप विस्तारीत. व्याप खूब व्हडलो ताजो. म्हणजे एक म्हत्वाचें जाणा जावन घेवं जाय भुरग्यांनी, निराश जावन वचप न्हय. आपले भाशेचेर प्रेम, आपले भाशेचेर म्हणजे तुगेली कोंकणी जावंक शकता, मराठी जावंक शकता. हांव एक कन्नडा आसा, कन्नड भाशेन बरोवंक शकता. कोण एक ओडिया आसतलो, ओडिया भाशेचेर प्रेम जावंक शकता. आज काळाची गरज आसा की आनी एक 10 वर्सांनी आनी एक तप जावन हें आमी विशयांतर करता. संविधान जर कोंकणींतल्यान जर कोण इंग्लिशींतल्यान कोंकणीन हाडूं शकतलो जाल्यार ताका खूब वाव आसतलो. संविधान आमच्या देशाचें. कित्याक ही कोंकणी MA जाली म्हणूनच जायना. तुगेली भाशा आनी तुजी ज्ञान हें यू हॅव टू पूट इट टू टेस्ट. कळ्ळें न्ही चारुशिला? सो हातूंतल्यान. आनी दुसरें म्हणल्यार कशें जाता, जेन्ना ती भाशा 8वे वळेरेन गेली, विंगड विंगड भाशा, आतां 22 भाशा आसा, त्यो आमकां करन्सी नोटीर दिश्टी पडटा, आमची कोंकणी आहा तातूंत. म्हणटकच आमकां हो एक अभिमानाचो खीण जातलो. हे भुरगे जर कोंकणींतल्यान जर संविधान बरोवंक शकले, कोंकणींतल्यान जर इतिहास बरोवंक शकले, विज्ञान बरोवंक शकले, हाजे खातीर प्रिपरेशन जाय आसता. अशें बेठेच जावचें ना तें. बरोबर. आज आमी पळयतात न्ही. सो हे प्रिपरेशनाच्या बाबतींत तुमी कितें सांगशात? आतां प्रिपरेशन एक प्रिपरेशन म्हणजे शिकता शिकता प्रिपरेशन करप, हें जालें एक जालें. दुसरें सक्सेस स्टोरी, आमी कशें घडलो, हांव कसो जालो IAS ऑफिसर, बिकॉज अश्यो काणयो आसा ज्यो ज्याच्या पासून आमकां प्रेरणा मेळटली. म्हणजे अश्यो काणयो आसा की एक रिक्षा ड्रायव्हरालो चलो, किंवा एक आमचो कुली रेल्वे स्टेशनार ताजे चली जालें. अश्यो हीं आसा पळय, हे आय ओपनर्स कशे. म्हणजे आमी कितें म्हणटा की सर आमचे कडेन तें ना, त्यो सवलती ना. सवलतीचेरूच नासता तुजी इच्छाशक्ती आनी तुज्या परिश्रमाची ताका जोड जाय. परिश्रमाची हें जायत पडटा. आनी तातूंत इतलें बरें आसा की UPSC तुमकां खूब एटेम्प्ट्स दिता. ओके. खूब एटेम्प्ट्स दिता. म्हणजे प्रिलिमिनरी जातकच मेन्स न्ही. मेन्स जशें जालें, थोडेशे भुरग्यांक ते साक्षात्काराक दिल्ले आपयता. ताका साक्षात्कार म्हणनात ते, ताका पर्सनॅलिटी टेस्ट म्हणटात ते. हाजे मदीं फरक आसा. इंटरव्यू म्हणनात ना. कित्याक म्हणटा, मुलाखत म्हणनात, ताका पर्सनॅलिटी टेस्ट. ताका 2.5 गूण आसता. पूण हातूंत भुरग्याचे सर्वसमावेशक पळयता. देखीक आतां एक गोंयचो भुरगो फाल्यां UPSCन पावलो धरुया इंटरव्यूवाक, UPSCच्या फायनल स्टेज. ताका कितें विचारतले? तो एक भुरगो धरुया, एक इंजिनियर आसा धरुया, ताका ते इंजिनियरिंगाचे कमी विचारतले, ताका ते गोंयचे विचारतले. गोंयचे कितें विचारतले? गोंय हें 451 वर्सां उपरांत परतंत्र्यान आतां स्वातंत्र्य जालां, तुका गोंयच्या संदर्भान कितें दिसता? गोंय आनी पुर्तुगेज हे नव्या हातूंतल्यान तूं कसो परिपेक्षान पळयता? सो एकंदरीत तो भुरगो कसो आपल्याक प्रेझेंट करता हें खूब म्हत्वाचें. ते राज्याचे भुरगे तांकां ते हातूंतल्यान तांकां हें करता. सर, ही परीक्षा आनी ह्या परीक्षे खातीर वेळ वेवस्थापन ही म्हत्वाची गजाल. सो ह्या भुरग्यां कडल्यान, विद्यार्थ्यां कडल्यान तयारी कशी अपेक्षीत आहा? ना तो म्हणजे ते येवजण कशी आसप. इंग्लिशीन एक म्हणा, यू प्लॅन टू फेल, फेल टू प्लॅन अशें म्हणा. आतां प्लॅनिंग जेन्ना करता, खुबशे भुरगे म्हणटा प्रिपरेशन करता UPSCक, दारां जनेलां बंद, आनी एका काळकोठरीन बसून पाठ करता. अशें जावचें ना.
बरोबर. तूं एक मॅन इज अ सोशल एनिमल. तो एक सामाजीक प्राणी. ताणें उलोवप, आयकप, 4 लोकां कडेन उलोवप, व्ह्यूज एक्सचेंज करप, डिस्कशन, डिबेट हें करूनच जाता. शिक्षका कडेन सगळ्यात म्हत्वाचो म्हणल्यार शिक्षक, जो गुरू, ताका एक बरो जर असो एक मेंटॉर मेळत जाल्यार तो जावंक शकता. ताका मेंटॉर बरो जाय, मेंटॉरींग. कित्याक शिकोवप एक विशय वेगळी गोश्ट आनी हे एग्जामीक कशें बाबा प्रिपरेशन करप हें ताका सारकें शास्त्रशुद्ध पद्दतीन सांगप ही दुसरी बाब. म्हणल्यार हातूंतल्यान कशें जातलें, हातूंतल्यान ताजी भुरग्याक दिसतलें की बाबा आपुणूय रियलिस्टिकली हाका ट्राय करूंक शकता. कळ्ळें न्ही? ओके. सो सर, आता दिसान दीस परीक्षेच्या नमुन्यान म्हणजे मॉडेल पेपर, सिलेबस बदल जायत आसा. सर, ह्या सगळ्याचें अद्यावत अशें गिन्यान सांबाळून ताका कशें कावन्सिलींग करप? आतां ही एग्जाम म्हणल्यार ऑल वेदर एग्जाम म्हणटा ताका. कित्याक प्रिलिम्स जाता पळय ती मेन जाता. कळ्ळें न्ही? प्रिलिम्स आसता ती उदोळां उलयल्या पळय. मागीर मेन्स जाता पळय ती थंडेच्या हातून जाता, म्हणजे ऑक्टोबरान सुमार जाता. आनी इंटरव्यू साक्षात्कार हो पर्सनॅलिटी टेस्ट तो जाता फेब्रुवारी मार्चान आनी रिजल्ट एप्रील म्हणल्यार येता. म्हणजे रिजल्ट केन्ना येता? दुसरी प्रिलिमिनरी, म्हणजे हे भुरगे जे कोण जावना पास तांकां दुसरो एटेम्प्ट घेवं येता. थोडे अशे भुरगे आसता विंगड विंगड प्रांतांतले जे आमी वाचला ताजे वयल्यान सांगता आनी उलयल्या भुरग्यां कडेन. थोडे भुरगे सपोज म्हाका एक आतां IAS मेळूं ना आनी म्हाका एक ग्रूप ए सर्वीस मेळ्ळी धरया, ही मेळ्ळी इंडियन इन्फॉर्मेशन सर्वीस, जातून आमी हो प्रोग्राम करता जाल्यार ते भुरगे इम्प्रुवमेंटा वता. ओके. ते भुरगे IASाक इम्प्रुवमेंटा वता. अशेंय तर हें आसता. म्हणजे तांचे कडेन न्ही अशें एक रसायनूच वेगळें अशें आमी म्हणूं येता. आमचे भुरगे जातले कालांतरान. तांकां टायम मॅनेजमेंट करपाक जाय. कितें आपूण इंग्लिशीन एक म्हण आतां, नवें वर्स येता वता चालूच आसता, वर्सां येता. म्हणून तातूंत कशें आसता की आपूण एक निर्धार धरपा जाय की आपूण परिक्षे खातीर शिकना, आपूण ज्ञाना खातीर शिकता. आनी आपूण एक भारतीय नागरीक आनी चडांत चड बाबी ते तन्य पिरायेचेर यूथ, कित्याक आज आमी पळयता आमचे तरणाटे खुबशे व्यसनाधीन जाल्ले आहा, खुबशे आनी बाकीचे खंयचे खंयचे हातून हें केले भरभटिल्ले आसा. तातूंतल्यान तांकां काडटले आनी तांकां आवड निर्माण करतले. आतां आमी गोंयांत ज्ञान सेतू पळयतात, शिक्षणाचो सेतू, आनी अशे विंगड विंगड आमी गजाली आयकता सो सर, पळयता. एक ध्येय आसप खूब गरजेचें. आनी त्या ध्येयाक अनुसरून न्ही ताणें प्रिपरेशन करचें पडटलें आनी ताणें नोट्स काडचे पडटले. नोट्स आपले ओन, म्हणजे दुसऱ्याचेर प्रिपेर्ड नोट्साचेर अवलंबून रावचें ना. आपले म्हणून स्वताचें कितें आपलें तरी स्वताचें प्रिपरेशन करचें पडटलें आनी तें प्रिपरेशन करपाक वेळ चड लागना. जर सातत्यान जर दिसाक एक 2-3 वरां दियत न्हय 11वे पांवड्यार, ताजे नंतर ताजी ल्हान पावणो आसा तो 9वेकूय सुरू करूं येता. कित्याक आतां आमी 9वी ते 12वी NEP सेकंडरी स्टेज म्हणटा. सो तातूंत जर प्रिपरेशन करत आनी ही एग्जाम जी आसा पळय चारुशिलाबाई, जी UPSCची नागरी सेवा आसा, ही आमी उदो म्हणटाचे वॉर, कितल्योश्यो बारीक परीक्षा आसता, क्लॅरिकल ह्यो त्यो, ह्यो सातत्यान दिवं येता भुरग्यांक. 18 वर्सां जालीं की. आतां पळय तुमी ट्रेनींग म्हळें न्ही, सो गरज पडली जाल्यार शिक्षण तज्ञ जावं वेगवेगळ्या तज्ञां कडल्यान तांकां प्रशिक्षण मेळटा. हय, आतां गोंयांत न्ही, गोंय सरकारचे वतीन किंवा गोंय विद्यापिठा वतीन उपक्रम चालू आसा. गोंय सरकारचे वतीनूय 2-3 सरकारी महाविद्यालयांनी अशे उपक्रम चालू आसा. सो सर, आतां ही म्हायती कशी मेळप गरजू विद्यार्थ्याक की गोवा युनिवर्सिटीन आतां चालू आसा, गोंय विद्यापिठान चालू आसा, हें आमकां कशें वर्तमानपत्रां. सो वर्तमानपत्र परत तेंच आयलें की यू हॅव टू बी, म्हणजे तुजे दोळे उक्ते आसपाक जाय, कान उक्ते आसपाक जाय आनी तुका म्हायती मेळपाक जाय. आतांचे नवे जेन झी भुरगे आसात तांकां आमी कितें सांगपाक सोदतले की जेन झी भुरग्यांक इवन ताजे लॅपटॉप जो आसा, लॅपटॉप किंवा मोबायल जो आसा, तो मोबायल सुद्दां तातूंतल्यान कितल्योश्यो गोश्टी बऱ्यो मेळटा. ती प्रिपरेशन, पूण ताजेरूच प्रिपरेशन करप न्ही, तातूंत दोळे पेड्डेर जावं येता. म्हणटकच तें प्रिपरेशन, बेस्ट प्रिपरेशन इज बुक्स. आनी अवेरनेस करतलो जाल्यार आमची आतां कोंकणीचें एकूच आमचें डेली न्यूजपेपर आसा, भांगरभूंय. तें ताणें सातत्यान वाचपाक जाय. आनी जाता तितलें म्हजें जें पळय म्हाका खबर आहा तातूंतल्यान हांव सांगूं शकता की जाता तितलें ल्हान ल्हान प्रमाणान
धरया आतां एक भुरगो आसा जो 9वेक आसा किंवा 10वे 11वेक आसा, ताका दिसता कालांतरान हांव इंजिनियर जातलों किंवा हांव आदवोगाद जातलों किंवा हांव चार्टर्ड अकावंटंट जातलों, पण म्हजे भितर एक अधिकारी आसा. हो आतां आमी नागरी उलयता, हाजे भायर मिलिटरीचे आसा ते दुसरो विशय. सर तुम्ही उलयता उलयता अशी खूप उमेद आणि ऊर्जा दिता. सो त्याच अनुषंगान म्हाका विचारपाक जाय की सर एक ही म्हत्वाची आणि तितलीच कठीण अश्यो ह्यो स्पर्धा परीक्षा चॅलेंजींग. सर जाल्यार तांच्या उमेदवाराच्या किंवा विद्यार्थ्याच्या सफलतायेक म्हणा प्रेरणादायी अर्थात मोटिवेशनल तंत्रां उपयोगी ठरतात. ताच्या विशीं तुमी आतां मोटिवेशन बरो प्रश्न आसो. आतां भारत सरकारचे वतीन पयलीं सुद्दां आमचे कडेन PWD म्हणून एक कॅटेगरी आसा, पर्सन्स विथ डिजेबिलिटी. तुका हांव एक व्हिडियो दाखयत समज भुरग्यान पळयत की हात नाशिल्लो पांय नाशिल्लो ते जिल्ल्याचो जर एक कलेक्टर आसा किंवा दोळ्यांनी ताका सारकें दिसना, विज्युअल इम्पेरमेंट आसा, तो मनीस एक IAS जावंक शकता. जाल्यार हात पांय सगळे यंत्रणा सगळी सारकी आशिल्लो मनीस कित्याक जावंक शकना? हें केदें व्हडलें मोटिवेशन. जर UPSC अशे सगळे जे आमचे पर्सन विथ डिजेबिलिटी आसा तांकां आसा, ताजे भायर आमी पयलीं कितें म्हणटाले OBC, आतां इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड आसा EBC, तेंय बी भारत सरकारचे वतीन 10% लोकांक आरक्षण आसता. तें करूं येता. आनी हे जे पळय मागाशिल्ले जाती, मागाशिल्ल्यो जमाती, हांकां कितलेशेच न्युमरस एटेम्प्ट्स आसता 35 वय मेरेन हे परीक्षेक. ओके. आनी हे परीक्षेंतल्यान कशें आसा की थोडे भुरगे 21 वर्सांचेर सुद्दां पयल्याच एटेम्प्टान क्लियर जाता. अशें न्ही की थोडे बसून बसून क्लियर जायना, पूण हाका विंगड अशी माध्यमांय आसा, स्टडी सर्कल जी प्रायवेट सेक्टरान चलता ती चलता. पूण बेस्ट प्रिपरेशन इज सेल्फ प्रिपरेशन. स्मार्ट स्टडी, पेपर फाटले रेफरन्स करप, फाटले पेपर रेफरन्स करप. एक आयडिया मेळटा बाबा कशें कितें हे पेपर जे आसता हे शालांत मंडळाचे पेपर किंवा विद्यापिठाचे पेपर हाचे पेक्षा मातशे वेगळे आसतात, मातशे वेगळे आसतात. सर आतां म्हळें तुमी की गोंय विद्यापिठान हे अभ्यासक्रम चालू आसात. सर विद्यापीठ आणि ह्यो स्पर्धा परीक्षा सर हातूंत विद्यापीठ कशें सहकार्य करता? आतां विद्यापिठांतल्यान आमी संशोधन चड जाता, R&D म्हणा. आतां आमचे कडेन NIO सारक्यो CSIR NIO सारक्यो किंवा आमचे हेडलँड सड्यार एंटार्क्टिका स्टडी सेंटरा अशी विंगड आमचे कडेन आसा. विद्यापिठांतल्यान बेजिकली आमी पोस्ट ग्रॅज्युएट पदव्युत्तर भुरगे जावन भायर सरता. ताजे भायर ते मागीर PhD डॉक्टरल स्टडीज, पोस्ट डॉक्टरल स्टडी. पूण विद्यापिठांतली लायब्ररी ही तांणी उपयोग करूं येता. जशें आमी म्हणलें कृष्णदास श्यामा जी आमची मध्यवर्ती सेंट्रल लायब्ररी आसा ती 16व्या शेंकड्यांतले आमचे गोंयचे कोंकणी कवी कृष्णदास श्यामा हांचे नांव दिलां. थंय जर पळयत न्ही 100 जर्नलां, 100 जर्नल. चवथे माळो जो आसा तातूंत फक्त हे कॉम्पिटिटीव एग्जामीचीच पुस्तकां मेळटा सगळीं अशीं विंगड पुस्तकां. कित्याक कॉम्पिटिटीव एग्जामी आसता 2 तरेच्यो आसता, एक नोकरे खातीर आनी एक शिक्षणा खातीर. आतां शिक्षणा खातीर एक म्हणून एक उदाहरण दिवया. कोणूय एक भुरगो आतां म्हणत आपूण एक आदवोगाद जातलो पूण गोंयच्या कॉलेजान जावचो ना, ऑल इंडिया लेवलाचेर बसून जातलो जाल्यार ताका CLET म्हणून परीक्षा आसता, कॉमन लॉ एंट्रन्स टेस्ट. म्हणजे तातूंत नॅशनल लॉ स्कुला सारके बेंगलोर टॉप युनिवर्सिटी, थंय सुप्रीम कोर्टाचे जुईद, उच्च न्यायालयाचे जुईद, विंगड हे लॉचे व्हडले एक्सपर्ट थंय येतात मार्गदर्शन करपाक. अशें न्ही की आमच्या कॉलेजांनी येना अशें न्ही, पूण थंय एक वेगळो एक्सपोजर जाता. आतां आमचे भुरग्यांक एक्सपोजर जावपाक जाय. मेन म्हणजे तांचे कडेन देवाण घेवाण. आनी एक तुका सांगता हांव कित्याक म्हत्वाचें आमच्या भुरग्यांक जाण जावन घेवपाक की हे जे पळय IAS अधिकारी आसता तांकां भारत दर्शन म्हणून आसता. जेन्ना ते प्रोबेशनर्स आसता म्हणजे ही एग्जाम जाली तशी आनी तांकां IASान घाले ते मसुरी वता पयलीं. मसुरी आसा, एकेडेमी आसा, लाल बहादूर शास्त्री एकेडेमी. थंयच्यान तांकां प्रोबेशनरांक विंगड राज्यांनी पाठयता. कित्याक पाठयता? थंयचे सगळें जे पळय कल्चर आसा. आतां दिल्लीचे भुरगे समज हांगा आयले किंवा नागालँडाचे भुरगे हांगा आयले किंवा तामिळनाडूचे भुरगे हांगा आयले जाल्यार कितें जाता, तांकां हांगची संस्कृताय, हांगचे दायज हें सगळें कळटा. म्हणजे हें देवाण घेवाण जावचें. भारत देश एक न्ही,
100 देश न्ही, एक देश हो. देश. आणि दुसरें म्हणजे आनी एक म्हत्वाचें हांव विसरत म्हणून, आतां आमचें गोंय जें धरया, हें गोंय आमचें एक संघ प्रदेश आशिल्लो पयलो, आतां घटक राज्य घटक जालें. राज्य. पूण गोंयाची परिस्थिती अशी आसा की गोंय हें एकमूट कॅडरान घालां. म्हणजे अरुणाचल, गोंय, मिझोराम आनी युटी कॅडरान. म्हणजे हांगा जे अधिकारी येतात पळय ते 3-4 वर्सां खातीरूच गोंयांत येता. भायल ह्या कित्याक म्हणटा, भायल्या आतां एक देखीक उदाहरण घेवया, एक कर्नाटक राज्य घेवया. आतां कर्नाटकान जे IAS आनी IPS अधिकारी येता, UPSCंतल्यान तांकां डेप्यूट केल्ले वता, तांचो काडर आसता, अशे 25 काडर आसा. गोंय सेपरेट काडर ना, कित्याक गोंय पयलीं युटी आशिल्ली न्ही, आनी एरियेन ल्हान म्हणटकच गोंयांत अरुणाचल, गोवा, मिझोराम हाजे बरोबर क्लब केले. अरुणाचल आनी मिझोराम ही गोंयची पयलीं जाल्ल्यो राज्यां, 23वें आनी 24वें, आनी गोंय 25वें जालें. 25वें. गोंयचे फाटल्यान राज्य जालीं, छत्तीसगड जालें, उत्तराखंड जालो, कळ्ळें न्ही. पूण ती व्हडली राज्यां म्हणटा तांकां काडर केल्या. म्हणून आतां कित्याक सांगता, आतां कर्नाटक काडरान एक भुरगो गेलो धरया, गोंयचो भुरगो कर्नाटक काडरान IAS ऑफिसर म्हणून गेलो, ताका पयले 2 वर्सांनी कन्नड भाशा शिकची पडटा. हें कळ्ळें न्ही. म्हणजे आमचे कडेन स्पर्धा ना, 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 परीक्षे ना. खातीर शिकूनूय उपकारना, ती पास जाली की ना, ताच्या ना. फुडें हें शिक्षण ना, आसा. कित्या खातीर हें, कित्याक आतां गोंयान हो अपवाद आसा. कित्याक गोंयचे हांवें सांगिल्लें तशें गोवा सेपरेट काडर अजून मेरेन ना, कळ्ळें न्ही. हाजे फुडें जावं एखादें शकता. म्हणजे तातूंत IAS आनी IPS. आतां कन्नडान गेलो तो भुरगो IAS जालो, IPS जालो न्ही, तो गांवगिऱ्या वाठारान वचून ते कन्नडान उलोवंक जाय, ते लोकां कडेन, ते टार्गेट ग्रुपा कडेन. सो ही शिक्षण पद्दती तातूंत चालू आसा. सर, आज आमी स्पर्धा परीक्षा ह्या विशयाचेर तुमी आमकां वेगवेगळी म्हायती दिली. वता वता सर, एक आमच्या विद्यार्थ्यां खातीर जावं तांच्या पालकां खातीर जावं आमच्या आयकुप्यां खातीर संदेश असो कांय ना. देर इज नो सक्सेस विदाउट हार्ड वर्क. म्हणजे आतां हाका स्मार्ट वर्क, म्हणजे स्मार्ट वर्क केल्यानी होत आहे रे, आधी केलेची पाहिजे. पयलोच आपूण IAS म्हणून असो गांवभर जर हें करत रावलो जाल्यार कांय जावचें ना. आनी दुसरें म्हणजे कशें, एक काळकोटरीन बसून आपूण IAS शिकता, आवय बापायक सांगता, तशेंय जायना. कित्याक मॅन इज अ सोशल एनिमल, आनी ताजे समक्ष कितें घडटा, आमच्या भारत देशांत कितें घडटा, आंतरराष्ट्रीय मळार बारीकशें कितें घडटा, आतां कशें घडूंक शकता फुडें, हाजेर उलोवंक, भाश्य करूंक शकूं जाय. जाल्यार हाजे खातीर न्ही सगळ्यांत बरें एक वर्तमानपत्र, पत्र नवे मित्र म्हणटात ताका, तें पत्र वाचचें. कितें वाचचें पत्रांतलें, आमचे भुरगे वाचचे तांणी फॅशन, स्पोर्ट हेय वाचचे. हाचे भायर एक कॉलम येता एडिटोरियल, हाचे सायडीन आसता, ताका संपादकीयाचे सायडीन आसता, ताका ओपन एडिटोरियल म्हणटा, ओपॅड म्हणटात ताका, तें वाचचें. हे ते कोण बरयता, ते क्षेत्रांतले. आतां देखीक एक जर आमचे विज्ञान आनी तंत्रज्ञानान कितें एक आमी इस्रोन कितें व्हडलें सॅटलायट सोडलें, ताजेर कॉमेंट्री ती वाचची. म्हणजे ही पुरवणी अभ्यास हो, आनी व्हडलो अभ्यास सच्चेच आपल्या भोंवतणचे सगळे शिकचे आनी पेपर वाचचो, हो तुमचो संदेश. पास्ट पेपर पळोवचे, पास्ट पेपर कशें येता, परीक्षेचें स्वरूप. हय. सो धन्यवाद सर. आमच्या आकाशवाणी परिवारातर्फे हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा. तुमी ह्या म्हायती दिल्या खातीर धन्यवाद. देव बरें करूं. तुमकांय देव बरें करूं.